को अनाउंस किया है, तो उससे ये उत्सव और हो उत्सव एक मोठा उत्सव सादर करूया आणि मडगांव नगरी मडगांव शहरभर ताजो एक व्हडलो दबाजो असो करूया. त्या दृश्टीन तांणी कार्यक्रम आयोजीत केल्ले आसात की ह्या कार्यक्रमा भायर आनी 2 जागेचेर म्हणजे 2 एक आख्यान श्री जागेश्वर देवूळ उबें आसा पांडुकपल मडगांव वालोपेट्याचे त्या ग्रावंडाचेर 31 तारखेक एक अभंग रिपोज मुंबयचो ग्रूप अरेंज केल्लो आसा. आनी दुसरो मोठो कार्यक्रम मल्टीपर्पज ग्रावंड बोर्डा 1 तारखेक सांजचो दोनूय कार्यक्रम सांजे 6:30 थंय चारी म्हणजे गोंयचे कलाकार चारी आनी प्रथमेश लगाटी खंय जागेश्वर सॉरी चारी आनी प्रथमेश लगाटी हाचो कार्यक्रम जागेश्वर आनी रिपोज अभंग हो मल्टीपर्पज स्कूल ग्रावंड बोर्डा. हे 2 खास कार्यक्रम ह्या दिल्लीच्या उत्सवा निमित्त सादर केल्ल्या राज्यस्तरीय समितीन. अशा प्रमाणात हे उत्सव मोठो आमी सादर करतले न्हू. आनी त्या दृश्टीन आमचे कलाकार जे आमी आपयतात आमंत्रीत करतात प्रसिद्ध कलाकार. म्हाका खूब आनंद जाता सांगपाक की तुमी आयकलां आसतलें की उमदो उगडतो तरूण कलाकार महाराष्ट्र पुण्यांतलो प्रथमेश आपलो राजयोग धुरी की आज तो इतलो फामाद जाल्लो आसा की एका कॉम्पिटिशनांत ताणें भाग घेतलो आनी ताका सगळ्यांनी सिलेक्ट केलो. आनी आज ताजेर इतले म्हणजे बूक आसा तो 17 वर्सां तेजी, पण प्रचंड ताणें आज प्रसिद्धी मेळयली आसा. ताका आमी निमंत्रीत केला राजयोग धुरी, ज्यो 3 बैठको जातल्यो 3 तारखेक. तो राजयोग धुरी आसतलो. खरोखर आयकण्या सारकें ताजें बैठक आसतली. आनी त्याच बरोबर 7 वर्षपत्र प्रमाणे आमची एक फिमेल महिला कलाकार आसता, ती सुद्दां प्रसिद्ध संगीत तज्ञ रत्न संगीत रत्न पंडित राम मराठी हाची नात स्वरांगी मराठी हिका आमी निमंत्रीत केल्ली आसा 3 तारखेक. 3 तारखेक राजयोग धुरी आनी स्वरांगी मराठी हाचे 3 बैठको जातल्यो वर्ष पद्दती प्रमाणे. मडगांव नगरींत पयली हांगसरली जातली, दुसरी इकोबे, दुसरी म्युनिसिपॅलिटी राज्य. मोठ्या प्रमाणात बैठकी जातल्यो. आनी दुसरे दिसा 4 तारखेक समारोप आसा. त्या दिसा सुद्दां प्रसिद्ध तरूण गायकी कलाकार गायकवाड भयणी त्यो अंजली गायकवाड आनी नंदिनी गायकवाड ही सुद्दां प्रसिद्ध कलाकार गायक कलाकार आसात. त्यो दोगांच्यो हांगा बरोबर बैठक जातली ह्या प्रांगणांत 4 तारखेक सांजची 7:30 अभ्यंकर भयणी आपल्या गायकवाड भयण अशे आमचे मुखेल सगळे कार्यक्रम आसात. त्याच बरोबर वार्षिक धार्मीक कार्यक्रम हो आसाच. 30 तारखेक सकाळ फुडें आमचे अनुष्ठान जातले. त्यानंतर पूजा महापूजा जातल्यो. धन्वंतरी म्हणून एक अनुष्ठान हे आमी ठरयलां. हे धन्वंतरी अनुष्ठान मुख्य जो आमी हें घेतलें आमच्या आचार्य भटा कडल्यान की सगळ्या भक्तांक सगळ्या समितीक परिमिती देवस्थानच्या लोकांक आनी जे भक्त येतले सगळ्यांक आरोग्य बरे भशेन लाभचें खूब आयुश्याक लागीं हो अनुष्ठान धन्वंतरी अनुष्ठान आसा. मोठें अनुष्ठान तें आमी 30 तारखेक करतले. दनपारां हें जातलें आनी त्या कार्यक्रम सुरू जातले. सांजचे हांगा औपचारीकरित्या ऑफिशियल उद्घाटन सुवाळो ओपनिंग सेरेमनी जातलो हांगा 30 तारखे सांजचे. ते आमचे सगळे यजमान म्हणजे मुख्य प्रमाण आसतले. दिगंबर कामत आसतलो, अध्यक्ष दामू नायक आसतले, ताचे बरोबर बाकीचे सगळे पदाधिकारी आनी सरकाराचे वतीन कोण येतले ते आमी जाहीर करतले. अशें करून औपचारीक उद्घाटन जातलें 30 तारखेक आनी आमचे कार्यक्रम सुरू जातले. म्हाका विशेश एक सांगपाचें आसा की जे तुमी अशी प्रसिद्धी करतात. संदीप मांडके सारको जो किर्तनकार आसा, नॉर्मली किर्तनाक लोक आमचे लोक हजेरी लायनात, येतात ते सगळे सिनियर जाणटे मनीस येतात. पूण संदीप मांडकेचो असो अनुभव आसा. हे 2 वर्सां पयलीं आमकां हाडलेलो. अक्षरशः कंप्लीट हावसफूल आमचे मंडप जाता आनी सगळे यंगस्टर्स सुद्दां बसतात. एक मनीस हांगा ना. कीर्तन जायसर जाता की ताजो विशेष ताजो तेजी स्की आसा. तो कीर्तन संतर्पण करतो आमी करता तो, पण ताजे बरोबरच समाज प्रबोधन हो विशय तो असो मांडटा
की जे आमच्या आयुष्यान लायफान ज्या आपल्या जिवनात प्रत्येक क्षणान आज परिस्थिती कितें आसा आनी ताजेर आमी उपाय कितें करपाचो हो तो सायमल्टेनियसली ते किर्तनां म्हणटा. आयकन दिसता मुद्दम विनंती आसा सगळ्यांक की त्या किर्तनान सुद्दां खरोखर सहभागी जावचें. हांव विनंती करता सगळ्यां कडेन मित्र परिवाराक बी सांगचें संदीप माणके सारके किर्तनकार मेळपाक आनी आयकपाक खूब आनंद जाता. हो एक किर्तना विशीं सांगलो ताजे बरोबर हे कार्यक्रम गायनाचे सांगले आनी विविध स्पर्धा आमच्यो आसतल्यो वार्षिक आसतल्यो आनी पांचला स्पर्धा दवरता अखिल गोवा महिला खातीर, अखिल गोवा स्टुडंट्स स्कुलाचे विद्यार्थ्यां खातीर चित्रकला स्पर्धा, पेंटींग कॉम्पिटिशन त्योय आसात 30 तारखेक. अशे तरेन आमी हो उत्सव सगळ्या स्थळांचेर सगळ्या मळाचेर आमी करतले. मुख्य दिंडी उत्सवा दिसा वार्षिक महाप्रसाद महानैवेद्य दनपारां आसतलो 1 तारखेक एका वराची 12:30 आरती सुरू जातल्यो. एका वरांची महाप्रसाद हांगा आमच्या ठरले प्रमाणे ह्या हॉलान आदर्शाच्या वयर जातलो. थंय तुमी सगळ्यांनी नजर येवचें म्हणून हांव परत येतो आमंत्रण दिता. हें आमच्या देवस्थानाच्या वतीन तुमचें सगळें आमंत्रण जरूर ह्या उत्सवात सहभागी जावचें. आमकां तुमी कॉपरेशन आसाच हाजे बद्दल दुबाव मोठ्या प्रमाणात कित्याक राज्यस्तरीय असल्या कारणान ताका आनी एक ते वेगळेच एक म्हत्व प्राप्त जाला. जो उत्सव ह्या निमतान गोंयभर प्रसिद्ध आसा, देशभर पावतलो आनी देशा भायरूय पावतलो. म्हणजे गव्हर्मेंटान सांगल्या प्रमाणे तांचे ते टुरिजम पॉयंट ऑफ व्यू ते तांकां कवरेज दितले अशें आमकां तांणी सांगल्या. ते बाकीचे उत्सव जे कडेन आसा तांचे ते ट्रीप वाडून आसा, स्टेट लेवल चिखलकाला टेंपल आसा, शिगमो आनी हे जो कार्निवल हे जशें आसा तशें त्या लेवलाचेर हो आतां दिंडी महोत्सव प्रसिद्ध जातलो. म्हणून आमकां सुद्दां खूब आनंद आसा. हे सरकाराच्या वतीन सरकाराक सुद्दां आमी धन्यवाद दिता. आतां हे कमिटी आमची तशी हे जावन नोटिफाय जावना पूण आमचे आमदार मडगांवचे आनी सार्वजनीक बांदकाम मंत्री कोऑर्डिनेट करतात दिगंबर बाब आनी ताच्या कोऑर्डिनेशनान हे सगळें चालू आसा. स्पर्धा आयोजीत केल्या ती आमच्या अध्यक्षान सांगलां भुरग्यांक. पूण ह्या स्पर्धेक असो उफाट प्रतिसाद मेळटा. एक टायम असो येता की आमकां भुरग्यांक बसोवपाक जागो आसना. तर तुमच्या माध्यमांतल्यान ही मेसेज सगळ्या कडेन पावची आनी भुरग्यांनी मोठ्या संख्येन उपस्थित रावचे अशें करून हांव विनंती करता. त्याच बरोबर पाककला आमी हो जो प्रयोग केला कितले वर्सांत करतात आनी ताका उफाट महिलां कडेन प्रतिसाद मेळटा की फक्त बायलां खातीरच स्पर्धा आसा. म्हणून विशय दवरल्यात नाचण्या पासून गोड पदार्थ आनी रानभाजी पासून तिखट पदार्थ. सो रानभाजी म्हणजे दोनी पळय आमचे एक मिलेट आनी एक रानभाजी म्हणजे ज्या प्रोटीन्स आसा सो ताका लागून हो आमी स्पर्धा आयोजीत केल्ली आसा. दुसरें म्हणल्यार आमची दिंडेची महोत्सवाची दिंडे जे कार्यक्रम जातात ते कार्यक्रमा पुरतेच आमचे मर्यादीत ना. तुमकां सगळ्यांक थोड्यांक खबर आसचें ना हाजें म्हत्व जें आसा दिंडेचें तें आसा आमचे कडेन हांगा जतन केल्ल्यो पुरातन ग्रंथ आसा देवाचे. त्या ग्रंथाची पुजा करून त्या उत्सव मुर्ती बरोबर रथांत ह्या दिंडी दिसा स्थापना जाता आनी ती मेन दिंडी म्हणजे ती तानपुरो आसता. तर हें हायलायट तुमी करचें अशें तुमकां विनंती करता आनी तुमी हांगा आयिल्ले बद्दल तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता. दोनूय प्रोग्राम आसा ते फ्री आसा.